मिस्टर बोरकर आता वो इश्यू जाला पळय हांगा सर कित्याक पावसान हें जालें खणलेलें आहा आनी आजून पासून एक काम जावंक ना अशें आयकलां की कितें डिले जालो कित्याक लागून डिले जालो ना बेजिकली कितें आसा हें आमी प्रायोरिटीचेर काम घेतलेलें आनी हाका जो अंडरग्रावंड केबलींग आसा 11 KV आनी 33 KV दोनी केबलिंगाचें काम आहा आनी हें सद्याक जें हांगा मंडूर दोंगरी जे गांवांत चालू आसा तें व्हडले भाटान चालू आसा तें 11 KV काम आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की जो बंच केबल आसा हेजो कंटिन्युअस फेलियर जातलो आनी हाका लागून आमी हें ऑन प्रायोरिटी हें काम घेतलें आनी तें प्रायोरिटी काम घेवन बसून तेंचो जो रोड रस्त्याचें काम आसा तेंवूय आमी काम चालू केल्लें आसा हेका सोलींग ऑलरेडी जाल्ली आसा पूण स्टील तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की जेन्ना खणटा तेन्ना पावस पडले नंतर तें मातशें तरी सकयल भितर वयता सो तेका कॉन्स्टंट सोलींग चालूच आसा आनी आतां पासून आमी कॉन्ट्रेक्टर हाडून दाखयल्लो आसा की खंय भितर गेला थंय परत सोलींग करचें म्हणून आनी तेजेर मागीर कितें आसा मातशें भितर वयचें पडटा आनी भितर वयतकच मागीर तेका परत सोलींग केलें म्हणटकच मागीर तें लेवलींग सारकें जातलें सो खूब कडेन आतां खंयच्या खंयच्या पॉयंटार जे भितर गेला मिन्स सोलींग करून पासून भितर गेल्लें आसा पळय थंय परत सोलींग करतलें आनी तें लेवलींग करतलें ना पूण आतां आदोसी पासून पयलें आतां हें व्हडलें भाट म्हणटा धाकटे भाटान तुमचें काम चालू आसा हें आदोसी केन्ना पयलें केलेलें तर ही डिले कित्याक जाता हें करपाक वो रस्तो सारको करपाक जेन्ना तें इतलें बेगीन तें फोडलेलें पूण डिले कितें तुका कितें ऑपोजिशन MLA म्हणून कितें त्रास कोत्ता पळय बेजिकली कितें आसा जेन्ना फायल प्रोसेसींग करपाक वयता तेन्ना फायल प्रोसेसींगाक खूब डिले जाता आनी तें सगळ्यांक खबर आसा कित्याक जे डिपार्टमेंटान तो प्रोसेस फास्ट जावपाक जाय तो प्रोसेस त्या भशेन फास्ट जायना हाका कंटिन्युअसली फॉलोअप करचो पडटा आनी आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करून ते फायली प्रोसेस करून हाडलेल्यो आसा आनी अशें हाका खरें म्हटल्यार कितें आसा जेन्ना रिस्टेटमेंट बीन करता हें काम जें आसा तें कंटिन्युअस वर्क आनी हें बेगीन जावपाक जाय हेजेर खरें म्हटल्यार हाका एक फास्ट प्रोसिजर आसपाक जाय मात तो प्रोसिजर फास्ट ना तो लेंथी प्रोसिजर आसा आनी ह्या प्रोसिजरान ऑलमोस्ट म्हाका दिसता खूब 6-7 महिने अशेंच वयता जी फायल प्रोसेस करून आनी ती फॉलोअप करून तेजेर काम चालू करपाक लागून सो हो डिले प्रोसिजर खंय ना खंय आमी असेंब्लीनूय म्हणटले की हो जो प्रोसेस आसा तो मातसो फास्ट करपाचो जेन्ना रिस्टेटमेंट आतां खंय रिस्टेटमेंट करता त्या रिस्टेटमेंटाचो तरी जो प्रोसेस आसा तो बेगीन जावपाक जाय आनी आतां हें काम कंप्लीट जावपाक कितलो टायम लागतलो कित्याक हो ऑलरेडी एक नॅरो रोड आसा नॅरो रोड जावन वद्दो ऑलरेडी काबार जालेलो आसा तर आनी कितलो टायम वयतलो पळय सोलिंगाचें जें काम आसा तें ऑलरेडी केल्लें आसा पूण बाकीचें जें थोडे कडेन उरलां सोलींग करपाचें जावं तेका हें लेवलींग करपाचें उरलां तें आतां चालूच आसा कंटिन्युअसली चालू आसा सो एग्जॅक्ट तुमकां टायमूय सांगूंक शकना हांव कितलो टायम लागतलो तो पूण आमी जो मॅक्सिमम सोलींग आसा तें करून घेतलेलें आसा म्हणजे जें तेजें टारींग करपाक जाय ती टारींग आफ्टर रेनूच जातली म्हणजे त्या पर्यंत लोकांक त्रास करचे पडटा कित्याक ऑलरेडी ऑर्डर हाडलेली आसा ती टारींग करूंक शकना म्हणून सोलींग करचें आनी कितें आसा प्रॉब्लम टारींग पासून केली नाल्यार तो रोड सकयलूच वयतलो कित्याक पावस पडना हेजेर न्यू खणलेलें आसा आनी तेका जेन्ना पावस पडटा तेन्ना सकयल वयतात कित्याक अंडरग्रावंड केबल आसा तेका ऑलमोस्ट डेप्थ आसता ती डेप्थ मातशी तरी सकयल वयता तुमकां सगळ्यांक खबर आसा माती आसल्या कारणान ती गुजगुजीत जाता आनी पावस पडटकच आनीक सकयल वयता आमच्या बरोबर डोंगरीच्या सरपंची आहा प्रशांत प्रशांत बाब तुमी म्हाका सांग आतां हे हेका लागून हे जें काम खणलां पळय तें तुमकां कितलें लोकांचें आयकूंक पडटा पळय लोकांक सगळे लोक सांगत आसता की बाबा रस्तो सामको पिड्ड्यार आला पूण पळय आमकां कितें बरें फुडाराक आमकां जाय जाल्यार आमकां कितें करचेंच पडटलें थोडे दीस पासयेंस काडचेच पडटले सो पावस पडलेल्यान हो रस्तो आनीक भितर गेल्लो आसा सद्याक पूण आमी आमच्या MLA कॉन्ट्रेक्टरा कडेन उलयला तेका ते परतून हें कर सांगला तेणें ऑलरेडी सॉयलींग केल्लें आसा तेगेलें सो तेका सांगलां तेका परतून हें करपाक सांगलां सारको करपाक सांगलां लोक सांगत आसतले आनी आमकांय लोकां कडेन पासयेंस काडचेच पडटले कित्याक लागून हें काम आमचें फुडाराचें आनी एक 30-40 वर्सां हें कामाक आनी कोण हात लावपाचें ना अंडरग्रावंड केबल आनी जावपाक भरपूर टायम लागतलो आनी हें करपाक सो हांव म्हणटा थोडे दीस पासयेंस काडात प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो